गायन करुया नंबर G16. थारखाये बेगीन मोळबावेली उतरून शीम. थारखाये बेगीन बेगीन मोळबावेली उतरून शीम. खडकांतुतली काडू कामखा उजवाडांत तूं हाडू आमकां. आमची पातकां उतरून आलतोड सासणेक जिणे दाखोवंक पोलतोड. थारखाये बेगीन बेगीन मोळबावेली उतरून शीम. थारखाये बेगीन बेगीन मोळबावेली उतरून शीम. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावभयणो, देवाक आमी ह्या नव्या दिसा पासत दिनवासुया आनी दिनवासणीच्या स्मरणान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. आनी तेच बरोबर आमकां देवाचो आदार मागुया. फावो ते भाशेन हे नातालांचे परबेक आमी आमची तयारी करूं. आनी ह्या मिसांत वांटो घेत आसतना आमच्यो गरजो देवाच्या हातान आमी घालुया. आज जी कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचे पासत मागुया. लग्नाच्या दिसाचो उगडास करतात जावं दुसरे आमच्यो गरजोय देवाच्या हातान आमी घालुया. जाणें आपले पासून मागूंक लायला ताचे पासून आमी मागुया. आनी पवित्र भेटेन फावो ते परी वांटो घेवंक ह्या वेळार आमच्या चुकीचो उगडास करून भोगसणे मागुया. काळसांतावन दूख देंवतल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकूत कोर. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. प्रिदिवंत बापा, तुज्या पुताच्या जल्माची परब लागीं पावल्या. तिचे वरवीं ह्या जिवितांत आमकां ओकोत मेळूं आनी सासणाचें इनाम आमी जोडूंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे भायर कांयच ना. हांव सर्वेस्पोर. हांव एकलोच एकलो. हांव उजवाड रोचतां आनी काळोख निर्माण करतां. हांव बरें नशीब दितां आनी हाल उपद्रे निर्मितां. हांवूच तो, हें सगळें करता तो. मळबा दवा वरी जोयतीवंतांक देवूय. पावसा वरी कुपांतलो तो देंवून येवं. उक्ती जावं जमीन आनी उपजूं आमकां सोडवणार. प्रमाणीकपणूय फुलून येवं. हांव सर्वेस्पोर हें सगळें रचून हाडटां. होय, अशें म्हणटा सर्वेस्पोर, मळबाचो रोचणार. ताणेंच प्रितूम रोचल्या आनी आकारल्या. ताणें तिका गोंदलावन न्हय पूण रावूंक जाता तसली स्वाद कशी रोचून थिरायल्या. हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो. म्हजे भायर आनीक देव ना. प्रमाणीकपणाचो देव आनी सोडवणार म्हजे भायर आनीक कोणूच ना. प्रितुमेच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी परतून येयात.
आनी तुमची सोडवण जातोली, कित्याक हांव सर्वेस्पोर एकलोच एकलो. म्हज्याच नांवान हांव सोपूत घेता, म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तितलेय सोत. पाटी घेवंक जायना तसलें उतर. म्हजे मुखार सगळ्यो दिम्यो मोडूंक जाय. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो सोपूत घेतल्यो म्हणून फकत सर्वेस्परा थावन येता जोयत आनी बळ. ताचेर रागार जालोली ती सगळीं लोजेन भरून परतोतलीं. इस्रायलाची सगळी संसद सर्वेस्परा वरवीं जोयतीवंत आनी मोहिमेवंत जातोली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजी काकलूट आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सोडवण कर. म्हणुया, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीच खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या, आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तली. जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपण भुमींतले उपजतले, आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो, आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सोडवण कर. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. शुभ वर्तमान पोरगोटणारा, व्हडल्या ताळ्यान खुशालकायेचे उल्हास सोड. पळे, सर्वेस्पोर देव पोदवेन येता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जुवावान आपल्या शिसांतल्या दोगांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारूंक जेजूशी धाडले, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. त्या मनशांनी जेजूशी येवन म्हळें, येवचो आसा तो तूंच वो आमी दुसऱ्या कोणाची वाट पळोवची. अशें विचारूंक स्नान दातारा जुवावान आमकां तुजेशी धाडल्यात. त्याच वेळार ताणें सोबार जाणांक पिडा रोगांतली, उपद्र्यांतली आनी देंवचाराच्या हातांतली सोडयली, आनी जायत्या कुड्ड्यांकूय नदर दिली. आनी जाप दिवन ताणें म्हळें, तुमी पळयलां आनी आयकलां. ते वचून जुवावांक सांगात, कुड्डी पडयतात, तोंटी चलतात, कोडकारां नितळ जातात, बेरी आयकतात, मेलोली चिवी जातात, आनी गरिबांक शुभ वर्तमान पोरगोट जाता. आनी म्हजे विशीं जाचो भावार्थ हालो ना तो मनीस बागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकाणणी तुका क्रिस्ता.
हांव यादनीक जाल्या उपरांत एक फिरगोजेन आसलो आनी थंयसरलो पाद्विकार आनी हांव दोगूय सुमाराच्या दिसांनी आमी मिसां करताले. पयलें मीस 5:30 जातालें, दुसरें 7:30. आनी केन्नाय दुसरे भायले यादनीक थंयसर येताले, कित्याक थंयसरले पिलार संस्थेचे जावं आमचे दुसरे संस्थेचे यादनीक त्या गांवचे आसले. आनी फादरान म्हाका सांगलोलें केन्नाय दुसरे येतात तांकां आमच्यांनी मिसाची भेट भेटोवंक सोयीक दिवं येता. हांव सकाळीं उठोन 7:45 मिसाक गेलो. पयल्यार साक्रिस्तीन कोण तरी न्हेसलोलो आसलो. हांवें ताचे लागीं ताचें नांव विचारलें आनी ताणें म्हाका नांव कितें तरी सांगलें. म्हाका उगड आसना. तो म्हणलो हांवें म्हणलें तूं फादर खंयचो संस्थेचो? आनी ताणें कितें सांगलें तें समजोंक ना म्हाका. आनी ताका लागून म्हणलें हांवें मास्टर हांव पाद्विकाराक वयर वचून विचारून येता. हांव पाद्विकाराक विचारूंक गेलो आनी मागीर पोत्तून येयलो सकला आयल्या उपरांत. पूण तो मनीस थंयसरलो नाच जालो साकिस्तीन, कित्याक आंगवस्त्र घालून आसलो. पूण मागीर थंयसरलो नाच जालो. आनी मागीर हांवें मिसाची भेट भेटयली आनी मागीर एक फिरगोसुबीचे वांगडी आसले तांकां सांगलें हे भशेन कोण तरी आयलो थंयसर आनी न्हेसून आसलो. हांवें ताका विचार केलो. पूण मागीर हांव पाद्विकाराक विचारूंक वता म्हणल्यार तो नाच जालो थंयसरलो. आनी मागीर आमकां गमून येयलें तो मातशें तकलेन सारको ना म्हूण, अशें पिसो म्हूण. आनी तो व्हडल्या घरांतलो. पूण मागीर आमी ताची सोद केली आनी पुलीस हाडून ताका दवरलो आनी ज्या जाग्यार ताका घालूंक जाय आसलो ताचो इलाज करपाक थंयसर ताका धाडलो. आमी हांगासर पळयता जुवांवान दोगां शिसांक आपोवन हाडले आनी अशें विचारूंक जेजूची धाडले. जेजूक विचार करता स्नान जाता जुवांव जाणें जेजूकूच स्नान दिल्लो तो विचार करूंक आपल्या दोगां शिसांक धाडटा. आनी अशें आमकां दिसता हें वाचताच की जुवांवाक दुबाव आयला काय, हो सोडवणदार न्हूय काय, होच जेजू काय ना. हे भाशेन ताका दुबाव येवंक ना. तो जेजूचेर विस्वास ताका नासलो असो न्हय, तो सोडवणदाराक वळखो नासलो अशें न्हय, पूण तो बंदगणीन आसलो. आनी जायत्यो खबरो ताच्या कानार पडलेल्यो आनी जायते दुबाविरेत फटकिरे प्रवादी थंयसर आसले आनी जायत्यो वांकड्यो खबरो ताच्या कानार पडलेल्यो. जे भाशेन आमी म्हणटा फेक न्यूज आमच्या वॉट्सॅप आनी पेपरांचेर दुखून जायते फावटी आमच्या टीव्हीचेर लोक फेक न्यूज हे भाशेन पोरगट जाता. आनी आमच्या भारत देशान हो चडूच असले घडी ताका घडले आसले. आनी ताका लागून ताणें विचार करूंक आपल्या शिसांक थंयसर धाडले. आनी जेजूक जेन्ना ह्या शिसांनी विचार केलो जेजू थंयसरलो पळोवन वचूंक ना. जे भाशेन म्हाका घडलें तो साकिस्तींतलो मनीस नाच जालो पूण जेजू थंयसरूच रावलो आनी जेजून कुड्ड्यांक परतून नदर दिली, पिडेवंतांक बरी केली, देंवचार बसुल्ल्यांचे देंवचार काडले. आनी ताणें मागीर तांकां सांगलें वचात तुमी जें पळयलां तें वचोन स्नान जाता जुवांवाक सांगात. हें इजायास प्रवाद्यान हे भाशेन बरयलोलें आसा जेन्ना सोडवणदार येतलो हे भाशेन घडटलें. मोगाच्या भावणो हें आजून पासून घडटा आनी ओदीक घडटलें जेन्ना आमी जेजूचेर विस्वास दवरता आनी जेजूक अणभवता की जेजू आमचे मदें आसा म्हूण आमी मानून घेता. आनी हें गरजेचें, जेजू आमचे बरोबर आसा. हे मिसाचे भेटेन तो हाजीर जाता आनी आमकां सोयीक मेवतलो ताची कूड आनी रगत शिवंक. हे पासत आमी दिनवास या. आनी तेच बरोबर जेन्ना ताचे जल्माचे परबेक आमी तयारी करता जेजू म्हणटा ती आमच्या काळजा मनात उतरां दवरुया. आनी म्हजे विशीं जाचो भावार्थ थालो ना तो मनीस बागी. आमी बागी जावंक सोदता जाल्यार भावार्थ दवरुया. जेजूच्या येण्याक आमी तयारी करता, ओदीक उर्बेन आमी आमची तयारी करुया. जेजू आमचे मदें आसा हें आमी ओळखूनय घेवया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणांत तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. तुवें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवालें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पियोन जातलो सासनाच्या सासणांक देवाक जय. मोच्छा भावा भयणीनो मोच्छांनी तुमचें बलिदान सोर पुदिदार देवापाक मानता तसलें जावन मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या याक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेयो. मोगळ बाप्पा सगळ्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता तुजे ओगोणीत पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सोर पुदिदार आनी सासनाच्या देवा सोर्व कडेन सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबरां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pavitr, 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 dal-balanțo sorvespor tu, sorgani samsar balya tuja voibava, usorki tu khazoisoi, sorvesporace navi, yethata kazoi, usorgi, usorgi, usorgi tu khazoisoi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तुज्या येण्याक आमी ओतरेखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजडीत मुखामोड पुणेवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन तुजे तिचे पोती सांगाती भाग्योन धरून दिता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमी आमच्या सोडवणारा जेजूक अणभवूंक तो आमचे मदें आसा हें मानून घेवंक आमचे भितर तो जियेता आनी ह्याच जेजूचो अणभव घेवन आमी ह्याच जेजूच्या जल्माचे परबेक अदीक उर्बेन आमची तयारी करपा मागतना मागणें म्हणटा आसतना जेजून शिकयल्लें आमचे सगळ्यो गरजो ताच्या हातान घालून बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्याच्या वेळार आमी गायन करुया. गायनाचे जाल्यार नंबर D21 जेजू शी येयात. D21. लागल्या होत्म्या जेजूशी येया सुकोन आसलोले जोरींतले पियोन दादोशी जाया. थान लागल्या होत्म्या जेजूशी येया सुकोन आसलोले जोरींतले पियोन दादोशी जाया. तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू. तूं एकलोच आमचो विस्वास. तूं आमचो विस्वास. जोड लागता जिवी जेजूशी येया. बारोबान दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा. जोड लागता जिवी
제수 시에야 바루반 듀비 소마단 코르비 또해 글로차사 तुझे है ताओ जेसु आमचे तोराव जेसु तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास प्रार्थूया. कोणवडे बाप्पा, या तुझ्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे सर आसूं. पुलिदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उचन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया नंबर T3, पेज 204. आदाराचे माये तुगे माये मोगाळे भाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं साडू नाका हाके मरणाच्या वेळार भाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं साडू नाका हाके मरणाच्या वेळार